Vasco's food scene is under pressure, not from demand but from drying gas supply. Commercial LPG shortages are forcing restaurants to cut menus, switch to firewood, or rely on costly private suppliers. The government promises stability ahead, but for many kitchens today, the flame is flickering and the struggle is real. The LPG shortage has hit Vasco's eateries hard, disrupting daily operations. Several restaurants say cylinder supplies have become irregular, forcing tough choices. A few have turned to private gas suppliers, but at a higher cost. Owners warn that inconsistent supply is not just affecting business margins, but also customer service, but also customer experience, with delays and limited options becoming the new normal. खंयचेच हे कमी काय करू ना, आयटम काय कमी करू ना, आमचे हे बरे हेज्यान चल्ला. आमी हेज्या बरोबर इमिजिएट हांव कोयंबतूर वचून वूड स्टोव सगळे डिफरंट सायझीस आसा ते बूक करून आयला. ते थोड्या दिसान पावपाचे आसा आतां. आनी गव्हर्मेंटान सिवील सप्लाय हांव वास्को मोस्ट देवळाचे प्रसाद आनी महाप्रसाद हांव करून दिता. हे हेज्यान सिवील सप्लाय डिपार्टमेंटांनी म्हाका हेज्या बद्दल ताणें म्हाका मदत केल्या. आनी सद्याक शॉर्टेज आसा, खूब कठीण परिस्थिती, पण आमच्या स्टाफा खातीर आमी समाव मॅनेज करून आमी चल्ल्या. सप्लाय म्हटल्यार ती खूब कमी जाल्ली आसा. वॉट वॉज टोल्ड की 20% अशें मेळपाक जाय म्हणून, पण ती सुद्दां मेळना. आनी वेर आमकां रिक्वायरमेंट 2 सिलिंडर 3 सिलिंडर दिसाचे आसता, वी आर गेटिंग जस्ट 1 सिलिंडर फॉर लायक 4 days or 5 days. आनी बिकॉज ऑफ दॅट वी हॅव टू शॉर्टलिस्ट आवर मेन्यू, आयटम्स कट डावन करचे पडटा. एम्प्लॉईंग ऑलरेडी हांवें हॉलिडेचेर धाडलेले आसा, बिकॉज दवरून फायदो कितें वेन युअर मेन्यू इज ओनली नॉट फूल फ्लॅश रनिंग. आनी अदर ऑप्शन्स आसा लायक इंडक्शन एंड ऑल, पण तेजेर यू कॅनॉट कंपेर दॅट वीथ गॅस. Costing what is there, you cannot compare. Cooking speed also decreases with induction. You cannot compare electricity equipments with gas. That is what is going on. So at least एक supply तरी at least 50% आमकां दिवचे, so that we can at least sustain this crisis what is going on. इतले crisis चालू आसा, in that at least the government should come up. Yes, we are there with the business people. We the restaurant owners who are giving revenue to the state, to the country. So at least आमचे कडेन सुद्दां गव्हर्मेंटान पळोवचें की 20% म्हणटा पण ते सुद्दां पावना. सो एटलीस्ट तुमी थोडे तरी कितें दिया, सो वी कॅन सस्टेन दीस पिरियड. लायक कोविडान जाल्ले, हांगा सुद्दां पॅनीक आसा. आमकां येवन सांगलेलें पयलीं कडे सप्लायरान की तुमी स्टाफ धाडा म्हणून, बंद करपाची टायम येतलो. पण ते सुद्दां आमी सर्वायव करता कशें तरी करचे पडले, बिकॉज हे भुरगे आसा तेंचे सुद्दां लायवलीहूड हांगाच आसता. देआर फॅमिलीज आर ऑल्सो रनिंग ऑन देम ओनली. सो हांकां सुद्दां आमी काडले सुद्दां जॉबा वयले जाल्यार इज नॉट गूड. आमच्या सारक्या धाकट्या रेस्टॉरंटांची हालत कितें जाल्या जाल्यार आमकां मरे एक्स्ट्रा स्कोप कांयच ना. खंय चुली घालतलो, जावं खंयच्यान कितें इंडक्शन हाडून इतलें इंडक्शन घालतलो, त्याच्या भायर खंयच्यान डिझल स्टोव, पेट्रोल स्टोव कितें मेळटा जाल्यार ते अरेंज करतलो म्हटल्यार आमकां हें करूंक मेळना. सो असल्या कारणान आमच्या सारकी धाकटी रेस्टॉरंटां जीं आहा तेंची मातशी हालत बेकार जाल्या. सांगचें म्हटल्यार रेस्टॉरंट म्हटल्यार गॅस येता, सो गॅसूच जर ना जाल्यार करतले कशें? मानाय इतले दवरल्या तांकां पोसतले कशें? आमचें घर चलतलें कशें ताजें? सो ताका लागून मातशी विचार करपाची एक हें आसा की गव्हर्मेंटानूय एक आमच्या खातीर खंय तरी एक कितें तरी जाता जाल्यार करचें आमकां हेल्प, गॅसी खातीर स्पेशली. आतां डॉमेस्टीक काय आमकां यूज करूंक मेळना, सिवील सप्लायज बीन सामकें चॅकींग चालू आसा. सो आमी पयलीं पासून कमर्शियलूच आसा. आनी भारत गॅस आनी HPCLान तर सामकेंच बंद केलां दिवपाचें कितलेशेच दीस जाले. हांव टोटल गॅस म्हणून घेता, प्रायवेट कंपनी दिसता ती. सो तांचो गॅस म्हाका चुकून एक मेळटा, तोवूय म्हाका खंय खंय आसा जाल्यार वचोन हाडचें पडटा. आनी तेंची रेटूय वाडल्या. Restaurant owners say the crisis is deepening as costs climb and alternatives fall short. Private suppliers offer limited relief, but prices have surged. Meanwhile, the Chief Minister has assured that 20% commercial LPG allocation is already in place, with another 20% expected once businesses shift to PNG connections. LPG आणि ह्या हेजेर इट इज एन जस्ट सगळ्या पब्लिकाकूय तुमच्या मार्फत कळचें म्हणून हांव मुद्दामून सांगपाक सोदतां की LPG डॉमेस्टीक खंयसरूच शॉर्टेज ना. लोकांनी कोणीच घरात आपल्या 2 एडिशनल सिलिंडर बी व्हरून दवरचे न्ही.
ओके वेवस्थीत रित्या LPG सिलिंडर्स जे आहा डॉमेस्टिका खातीर मेंटेन जाता. फॉर द कमर्शियल पर्पज 20% तांकां ऑलरेडी एलोकेट केल्ले. तांच्यांनी PNG हेच्या खातीर गॅस कनेक्शन एप्लाय करचें, तांकां एडिशनल 20 ताज्या उपरांत मेळपाक सुरवात जातली. त्या खातीर सगळ्या कमर्शियल एस्टाब्लिशमेंटांक हांव सांगता की तेंच्यांनी कमर्शियलात एप्लाय करा. फाल्यांच्यान तांचो कोटा 40%चेर पावतलो आनी तांकां स्मूथली सप्लाय सगळ्यांक जातली. तिसरी गजाल, वगीच पेट्रोल पंपाचेर 1-1 किलोमिटरच्यो लायन आयज दिसता. गोंयांत पेट्रोलाची शॉर्टेज बिलकूल ना. गोंयांत जितको 8 दिसां खातीर पेट्रोलाचो कोटा जितको जायो तितको एवेलेबल आसा आनी फुडलो जो आहा पळय मेंटेन जातलो. आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हांच्या बरोबर कॉर्डिनेशनान आसा कंटिन्युअसली आनी म्हाका दिसता फुडल्या 8 दिसाच्या भितर बाकीचोय उरलेलो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. ताज्या खातीर वगीच आपल्यो टाकयो फूल करपा खातीर आनी ती कॅन घेवन लोकांनी वचून गॅस पंपाच्या हेजेर उबे रावपाची. Hiru Mahale, Dylan Rodriguez, Lindsay Menezes and Sanika Nagwekar for Goa 365.